तर पण आता इंडिपेंडंट कोणी येवप आणि दुसऱ्या पक्षाच्या दुसऱ्या सिंबॉलाचेर एरोप्लेन ते बी इतली मतां काडप म्हणजे भारतीय जनता पक्षाक खंय तरी एक विचार करपाचो वेळ आयलो असो ना कांयच विचार करपाक गरज ना. कित्याक लागून थोडेच कशें आसता एरोप्लेन म्हणून आयिल्लो फॅक्टर आयिल्लो तो आमचे आनी एक तितून भितर गांव आसा तितून भितर थंयचे थोडे रिलेटीव आसता तितून भितर थोडी मतां वता आनी थोडे कशें आसता एकच पार्टी केन्ना फूल स्विंग मतांय पडना पांचशाची पांचशी केन्ना पडपाकच ना वयर सकयल आसता 104 मतांची ह्या बुतान लीड मेळ्ळी ही खूब जाली पळोवपाक गेल्यार आनी पळोवपाक गेल्यार एरोप्लेन आयलो आनी BJP पार्टीक इफेक्ट जालो हितून तरी ह्या बुतां तरी कांय प्रश्नच येना कित्याक मत हे पळोवन मारता विजन पळोवन मारता लोक आनी भारतीय जनता पार्टीन हे आमचे वार्डा तरी भरपूर काम केल्लें आसा तुमी आतां येता आसतनाच पळयल्लें एक ओवरब्रीज इतले सुंदर रस्ते आमचे लोक हांगसर कालांतरान रावता एक 200 वर्सां रावता काली गांवचें डिस्ट्रिब्युशन जायी पूण BJPन केल्ले कामाचे बदल्या म्हणून लोक वोट करता. तो पूल पयलीं कितें आशिल्लो बारीक पूल आशिल्लो पूल कांय नाशिल्लोच आमगे काली गांवाचे 2 पार्टिशन जायी हां. आमकां व्हळ एक आसा पावसा येता तेन्ना काले गांवचे खूब पेपराचे गाडी व्हांवून वयता हें जाता फ्लडींग जाता आनी आमकां त्या व्हळांच्यानच बायपास करपाक सावड्डे डॅम कनेक्टींग त्या व्हळा उदकांच्यान वचपा पडटा ते व्हाळांतल्यान गाडयो काडटा व्हळांतल्यान गाडी काडप आनी पावस चडयल्यार गांवची 2 तुटाटूट जायी आनी व्हळांचेर गाडी व्हांवून येवन वचप आतां हे BJP गव्हर्मेंट येयल्ले डबल इंजीन सरकार आहा सेंट्रलाचे आनी गोंयचे हेजे माध्यमांतल्यान आमचे प्रमोद सावंत आसा तशेंच आमचे विजनल लिडर गणेश भाऊ आहा यांची समनतार घेवन हो एक पूल जाल्लो आसा आनी हे गांवांक खूब बेनिफीट आसा आनी सरावंडींग एरियाक हो पुलाचो खूब इम्पॅक्ट बरो आसा. केन्ना बांदलो हो पूल तुमचे आतां आमचो 23 इनॉग्रेशन जाल्याचें आतांच हालींच 23 ताजी हे केन्ना बांदलेली फावंडेशन स्टोन केन्ना फावंडेशन 22 घातिल्लो रोखडे एका वर्सान जालो एक ते एक 18 म्हयन्यान चलता फास्ट रेल्वेन काम केलें तें अच्छा डबलिंगाचे प्रोसेसा टायमार रेल्वेन कोण दिलो तो एप्रोच गोवा गव्हर्मेंटान घातलो सगळे आमदारान आनी CMन घालून रस्तो ब्रिज ना हय ब्रिज रेल्वेन बांदला पूण एप्रोच रोड सगळो सरकारान बांदला सरकारान बांदला आनी ब्रिज जावपाचे सरकारचे CMाचे चड इनिशिएटीव आसा न्हू नाल्यार CMान तर इनिशिएटीव घेवन दखल दिना आनी आमदारान दखल दिना तो जावंक शकनाशिल्लो सो ताका लागून हांगा मतां भाजपाक भिवपाची गरज ना ना भाजपा विभागान हो काली गांवचो हो बालेकिल्लो आसा भाजपाचो कित्येक वर्सां जालीं हेच गांवांक केन्ना लीड अशें केन्ना जालना लीडच जाता भाजपा. तुम्ही पळयतात GNH.